Yes. Namaskar, Sanjay Amodkar, Director General of Goa Chamber of Commerce and Industries. Recently, Chamberan suggestions and comments the Joint Electricity Regulatory Commission, that is JERC, for the state of Goa and Union Territories towards generation, transmission and distribution multi-year tariff for the year 2024. तांणी पयलीं डिक्लेअर केल्लें कितें कितें करूंक सोदता तें आनी एज पर देर नोटिफिकेशन आमी थोडे तांकां सजेशन्स दिल्ले आसा. एक म्हळ्यार मेन आमचो आयटम आसा जो आमी पेपरांनी काल येयला इज दॅट रिटर्न ऑन इक्विटी. JERCन कितें केलां, दे आर प्रोपोजींग 15.5%, दॅट इज 15.5% प्लस 3.25 percentage points वाडयता. जवळ जवळ 18.25% इंट्रेस्ट तांणी इनकॉर्पोरेट केला. आतां इतलो जर तांणी इंट्रेस्ट इनकॉर्पोरेट केलो, पावर जी आसा विकतले ती सेम उरता, ताका लागून टॅरीफ वाडटलो, हे प्रोजेक्शनूच. सो वी आर टोल्ड देम टू रिकन्सिडर. इतलो इंट्रेस्ट आतां बँक फॉर एग्जाम्पल 11-12% तुमकां मेळटा, ते आमी 18% पब्लिकाचेर कित्याक दिवचो? दीस इज अवर क्वेश्चन टू देम. वी कॅन ऑलवेज रिड्यूस, अँड सिन्स इट इज अ गव्हर्मेंट कन्सर्न दे कॅन गेट फर्दर रिबेट ऑल्सो. सो इफ यू ब्रिंग इट डावन, देन तांचे ते प्रोपोज टॅरीफ बी इनक्रीज बी कितें आसा न्ही ते कमी जातले ऑटोमॅटिकली. सो प्रोजेक्शनूच जर तांणी चड धरला, हें बरोबर न्ही. सो प्रोजेक्शन शूड बी प्रॅक्टिकल, जे अवेलेबल आसा मार्केटान. Those rates are maybe lower than that because this is a huge income for the banks also. They may always consider a better rate of interest for the government. वो एक पॉइंट जालो. पॉइंट नंबर 2 कितें जाला इज तांणी तो टॅरीफ जो धरला मल्टी-इयर टॅरीफ, तो तांणी सेम धरला, म्हणजे एवरेज काडून तसो धरला. पण गोवा इज सच अ स्टेट न्ही, आमचे हांगा मायनिंग किंवा म्हण टुरिजम हे वेरी जाता. देर आर टॉप हाय सिजन, देर आर लो सिजन्स. सो हे तांणी चॅक करून सारकें एवरेज आउट करूनच करपा जाय. हें मातशें सारकें जावन तांचें. सो पॅरा 9.7 ताका सांगलां आमी दॅट देर इज फ्लक्च्युएशन डिपेंडींग ऑन द वेरियस सिजन. दे शूड टेक इन टू अकाउंट अँड रीडू इट. आनी एक पॉयंट जो आशिल्लो तो अगेन इंट्रस्ट रेटारूच आसा. अगेन तांणी इंट्रस्ट रेट एज पर SBI MCLR धरला. बट अगेन एज आय सेड अर्लियर, this is a huge amount, कोट्यांनी रुपया आसा. So always we can look at say 1%, that is 100 points below MCLR. Government can always negotiate with them. So that will also help in reducing the tariff. जो सध्या लोक फारीक करता, there is a chances of that reducing. And working capital, they are showing receivables of 2 months being considered for computation of working capital. The working capital म्हणजे कितें, तांकां म्हयन्याक जे कॉस्ट येता, सो दे कन्सिडर इट बेस्ड ऑन जे तांकां पयशे कलेक्शन तांचे जाता त्या प्रमाणे. आनी हांवें ताणें 2 म्हयने डिले दाखयला. इफ यू रिकॉल रिसंटली तांणी आमी एक सेमिनारूय केल्लो, ते स्मार्ट मिटर्स आर कमिंग, अँड स्मार्ट मिटराची पेमेंट वील बी इन एडवान्स. It is like prepaid, so you have to put the money in the meter, then only you get power. So that 2 महिने उरपाक शक्यच ना. At least 60-70% तरी लोक पयलींच फारीक करतले, and they are starting with the government and public institutions first. So these also needs to be reworked, working capital. If you consider all these points, there are good chances of इतली जी तांची प्रपोज रेट येतली, अजून तरी येवना. दे आर गोइंग टू कम बॅक टू अस अगेन. सो जे प्रपोजल येतले मागीर इनक्रीज इन टॅरीफ बी करपा जाय बी लेटर, दॅट कॅन बी नलिफायड एट दिस स्टेज ओनली. सो दिस इज द सजेशन्स वीच द चेंबर हॅज गिवन JERC, and we hope that they will consider the same and make the necessary changes. And the chamber is following up on this, and we are supposed to get one more notification from them. And tajuri we will wasapas down, we will take action. So thank you very much, and I hope that this is considered.